जसो सर्गींचो बाप दयाळ तुमी जायात दयाळ. लुकाचो वांजेल आवस्वर 6 वळ 30 आनी 6. लूक chapter 6 verse 36. भोव पवित्र सक्रामेंतांत जेजू हजर जाता. भोव मोगाचें न्हू आमी समियान जेजूक आमच्या मदें स्वागत करया आनी ताचे थंय सर्गींच्या बापा थंय आमी दयाळ आनी उदार जावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमी घेवया आराधना खातीर गीत ये 16 ये 16 पेज नंबर 27 पान नंबर 20 आनी 7. तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार. तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार. तूं म्हजो मोगाळीश तूं म्हजो देव. तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो राखणदार. तूं म्हजो मोगाळीस तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा. तूं म्हजो सोडवणदार. तूं म्हजो शिकवणदार. तूं म्हजी घाटा. तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडवणदार. तूं म्हजो शिकवणदार. तूं म्हजी घाटा. तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्ते तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा. दोनी हात वयर कर म्हणया हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा सौम्या. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा. वय सौम्या हांव हांगा आसा.
होय सौम्या हालेलुया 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 आम्ही सर्गींच्या देवा बापाची भुरगीं तुझे आराधन आम्ही करता तुझी कृपा आमकां दी तुझे आशीर्वाद आमकां दी आमच्या मध्ये असल्या पिडेस्तांक घोट कर आमच्या मध्ये काम नासल्या बरें काम मेळोन those who are unemployed may be blessed with a very good employment. Bless our business. There must be good customers, good profit and financial blessings. Jesus bless us financially. आर्थिक तरान पैशांनी बदीकांत आमचेर आशीर्वाद कर आमकां आध्यात्मिक तरान आशीर्वाद दी समी जेजू तुझे थंय पुनर्जीवनपणाचो संतोष आमकां दी बरोन तुझे बापा नवे जिवीत महिमेचे जिवीत पवित्र भगेवन जिवीत देवाक मानवचे जिवीत आमकां फोव कर आमच्या कुटुंबाचेर आशीर्वाद घाल कुटुंबांत घोव बायलांमध्ये भुरग्यांमध्ये माया मोग एकवट वाडय हालेलुया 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 हर एक दाराची पिडा गुण कर समिया हालेलुया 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 भोव मोगाच्यानो आज एक वर्तो दीस पास्कांचो सोनवाराचो दीस पास्काच्या फेस्तांत मोगाच्यानो 8 दीस आमी संभ्रम करता पास्काच्या आयतारातावन फाल्यांच्या आयतारा पर्यंत 8 दीस आनी आज 7वो दीस पास्कांचो संतोष आनी सोनवार म्हणटा आसतना मरियमेच्या खतावीन काळजाक समर्पिल्लोय दीस आज जावन आसा दैवीक काकुतीचें फेस्त आमी फाल्यां करता तर संभ्रमता तर आज दैवीक काकुतीच्या नोवेनाचो 9वो दीस आनी आयज आमकां सगळ्या पवित्र सभेक आनी सगळ्या मनशा कुळाक एक व्हरतो दीस आमच्या भौमगाळ पापा साहेबाक फ्रांसिसाक आयज आमी दनपाराशें मातयेक पयता तो सरोन मरोन देवादीन जावन देवा लागीं वचोन आयज 7 दीस जातात कितले अपुर्बेचो पाप साहेब देवान आमकां दिल्ल्या पासत आमी देवाक अर्घ आनी आप दिया पापा फ्रांसीस म्हण आमी ताका व्हडा मोगान आपयतले हांव ताजें नीज नांव जावन आसा वय जॉर्ज बर्गोग्लियो म्हणून जॉर्ज बर्गोग्लियो म्हणजे तो अर्जेंटिनांत जल्मल्लो जावन आसा ब्युनोस आयरेस म्हणल्यार जाग्यार तो जल्मल्लो जावन आसा ताका ल्हान आसतना दिल्लें नांव जॉर्ज मारियो बर्गोग्लियो पूण उपरांत पाप साहेब जाता आसतना ताणें घेतलें तें नांव पापा फ्रांसीस म्हणजे फ्रांसीस ऑफ आसिसी आसिसीच्या फ्रांसिसा बरी दुर्बळ जावन सादो जावन बोळो जावन जियोंक ताणें प्रयत्न केले मात न्ही सगळ्या पवित्र सभेंत ताणें जायतें नवें सांव हाडलें देखून आमी देवाक अर्घ आनी होगलाब दिया भोव अपुर्बेचो पाप साहेब तो ताचे ल्हानपणाचे दीस उडास करूंक तो लजेनांतलो तो सांगतालो आपूण एक स्थळांतरकार आवय बापायक जल्मल्लो भुरगो म्हणजे मायग्रंट फॅमिली कमींग फ्रॉम युरोप सेटलिंग इन अर्जेंटिना आनी उपरांत अर्जेंटिनांतल्यान परतून वय युरोपाक तांची कुटुंबाची वय स्थळांतर जातात म्हणजे एका जाग्यांतल्यान आनी एका जाग्यार वेतात देखून ल्हान आसतना ताणें भोव कश्टांचें कामय केलां एक सेक्युरिटी गार्डा बरी जावन ताका बाउन्सर जावनय काम केलां सेक्युरिटी गार्ड म्हळ्यार बिल्डींग बरें करून सांबाळचें तसलें काम ताणें केलां धर्न झाडचें करचें पुसचें काम सयत ताणें केलां वय थंयसर आसच्या रेस्टॉरंटांनी ताणें बाउन्सर म्हळ्यार कोणी आयलेले गिरायक कोणी चडीत पियोन उपात करता जाल्यार तांकां नियंत्रण करचें तसलें बाउन्सराचें काम सयत ताणें केलां देखून दोरपड्या धाकट्यांचो विशेश मोग ताका आसलो सादो बळो तो पाप साहेब जाल्ल्या तक्षण 7 जाणांनी ताका अभिनंदन पटयतना ताणें सांगलें जावन आसा प्रे फॉर मी म्हजे खातीर तुमी मागा साद्या पैकी सादो बळ्या पैकी बळो वय लोकां सांगता एक साधारण मनशा बरी पाप साहेब जाल्या उपरांती पाप साहेब जाला म्हण परगट केल्या उपरांती तो मेट्रो ट्रेनाचेर तो पयन करता सार्वजनीक बसांनी तो पयन करता पापाड रावळेर आसलें त्या रावळेरांत रावनासतना वय थंयसर रोमांत आसच्या आयिल्ल्या सैऱ्यांक दिवच्या त्या रुमांनी थंयसर तो रावलो मात न्ही आपणाक कसलेच बॉडी गार्ड आमकां कसलेच संरक्षक सेक्युरिटी गार्ड सयत नाका तो म्हणालो म्हणजे देवाचेरच संपूर्ण फती आनी विस्वास तो जियेलो एक काकोतीचो पाप साहेब असलो पाप साहेब आमकां देवान दिल्ल्या पासो ती देवाक अर्घ आनी होगलाब दिया आज ताका मातयेक पयता आसतना ताजी निर्जीव कूड आमी ताका व्हडा मोगान सर्गींच्या जिविताक आदेवस मागया आनी ताका सासणाचो विशयवी आमी मागया सासणाचो विशय दी ताका येसू मिया निरंतर प्रकाश ताचेर फांगो दी समाधानेन तो विशय घेवन दी आमीन
आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. कित्याक असलो बरो पाप सैत आमकां देवान फोव केल्ल्या पासून ताजे द्वारे सगळ्या मनशा कुळाकच देवान जायतीं आशिर्वादां दिल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आमी गावया आमच्या कंत्राच्या बुकान B94 पेज नंबर 85 AC आनी 5. म्हजो आत्मो सोमयाची व्हडवी कथा म्हज्या तारो कथेय उल्हासता. ताणें केल्यांत महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताज्या नांवाक जावं महिमा सदां. म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. ताणें आपल्या रस्ते दाखयली दयाळाय तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो. कित्याक सक्ते वंता विचित कामां केल्या भाग्यवंत सतेवंताचे नांव. ताणें आपल्या रस्ते दाखयली दयाळाय तिका सरसंतती सदैव म्हूण मानतेल्यो. कित्या सक्तेवंता विचित कामां केल्या भाग्यवंत सतेवंताचे नांव. म्हजो आत्मो सोम्याची व्हडवी गाता म्हज्या तारकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदां. मोगाच्यानो आयज आमी चड आनी चड आमच्या पापा फ्रांसिसा विशांत नियाळ करया. ताचे थंय मोगाच्यानो आमकां मेळचे वर्ते आशिर्वाद जावन आसा तो एक दयाळाय असो पाप जावचो. ही वॉज ए पोप ऑफ मर्सी. लोकाच्या वांजेलान 6व्या वर्सांत 30 आनी 6 वळेर जेजू आमकां म्हणटा लूक चॅप्टर 6 वर्स 36 जसो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी जाया दयाळ. म्हणा जसो सर्गीचो बाप दयाळ तुमी जाया दयाळ. जसो सर्गीचो बाप दयाळ हांवी जाता दयाळ. पापा फ्रांसिसान हर एक फावटी ताच्या शर्मांत सांगचें आसलें जडती म्हणली करिनाकात. विशेश जावन पातकांत पडलेल्यांची इजरती करिनाकात. आडवाटेन गेल्ल्यांची इजरती करिनाकात. सुकोन गेल्लेल्यांची इजरती करिनाकात. ताणें त्या LGBT लोकांक लेस्बियन बायसेक्शुअल्स गे ट्रान्सजेंडर असल्या समाजांतून एका तरान बहिष्कृत जाल्ल्या समाजांतून पयस सरलेल्यांक सयत मोग दाखोवन दया दाखोवन काकूत दाखोवन पाटी हापून हाडूंक हर प्रयत्न ताणें केले आनी आमी प्रयत्न करूंक ताणें आमकां उलो दिल्लो जावन आसा. दुसरें जावन आसा पापा फ्रांसिसा थंय आमी पळोवचें एक वर्तोशें गूण ह्युमिलिटी भोळेपण सादेपण देखून ताणें सुरवेरस घेतलें तें नांव फ्रांसीस म्हूण. आसिसीच्या फ्रांसिसा बरी सादो भोळो जावंक ताणें हर प्रयत्न केले. मातेवाचो वांजेली 11 वर्सां 20 आनी 9 मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 स्वामी जेजू म्हणटा म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें तावन तुमी शिका कित्याक हांव खालत्या आनी बळ्या काळजाचो. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें तावन शिका कित्याक हांव खालत्या आनी बळ्या काळजाचो. वय समियान जेजू तुजें जूं म्हज्या खांद्यार घेता आनी तुजे लागचें हांव शिकता कित्याक तूं खालत्या आनी बळ्या काळजाचो. कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. हालेलुया. पापा फ्रांसीस मोगाच्यानो कितलो सादो बळो. ताच्या घरा मुखार केदाळे ते स्विस गार्ड्स
म्हळ्यार ते संरक्षणाचे ते आमी कितें म्हणटा वॉचमॅन थंयसर केदाळे उबे रावन आसतले आतां घान घेवन माथ्यार ताचे ते कितें ते चेपें घालून आनी बरेंकर न्हेसोन पूण पापा फ्रांसिसा तांची बिरमत दिसताली देखून तांकां बसोवंक एक कदेल दितालो तांकां बसोवंक एक स्टूल दितालो पूण ते बसना तांकां बसोवंक ना जाल्यार पाप साहेब तांकां वय बोळ करून तांकां बसयता आनी तो भितर वचोन तोच सँडवीच आनी जेवण करून हाडून तांकां दिता कितलो बरो पाप साहेब न्ही वय तो म्हणटा तुमी इल्लें घरा वसा इल्लें रेस्ट करा इल्लें वचून न्हिदा वय मोगाचें ना कित्याक ताणेंच पयलें एक सेक्युरिटी गार्ड ह्या घर सांबाळचें काम ताणेंच केल्लें जावन आसा तिसरें जावन आसा पापा साहेब थंय पळोवचें दुबळ्यांची विशेश ताका एक खंत आनी दुबळ्यांची जतन दुबळ्यांचो हुस्को ताका आसलो आनी तोच म्हणटालो ताच्या सर्मान पवित्र पुस्तकांत आमी देवा विशयांत वाचता आसतना देव अनावीम याहवे म्हण आमकां वाचूंक मेळटा म्हळ्यार देव दुर्बळ्यांचो देव देव दुर्बळ्यांचो देव अनावीम याहवे अनाथ्यांचो देव विधवींचो देव देखून केदाळे तुमी जतन घेयात दुर्बळ्यांची विधव्यांची अनाथ्यांची कश्टतल्यांची भुकेल्ल्यांची तानेल्यांची तो म्हणटालो आनी माते वचो वांजेल 25 वर्सोर 40 वोळ तो मोगाच्यानो तो सांगतालो मॅथ्यू चॅप्टर 25:40 जे कितें ल्हानांतल्या ल्हाना म्हज्या भावा भयणीक तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा जे कितें तुमी ल्हानांतल्या ल्हाना म्हज्या भावा भयणीक केलें तुमी म्हाकाच केलें वय समिया जेजू जे कितें ल्हानांतल्या ल्हानांक दुर्बळ्यांक आनी कश्टतल्यांक आमी बरें करता तें तुकाच आमी करता अशें आमी दयाळ जावंक काकुतीचे जावंक दुर्बळ्यांत उदार जावंक पापा फ्रांसिसा थंय देख घेवंक आमकां फावो कर म्हणून दर्शन मोगाच्यान तें गीत आमी गावया दुसरें चरण आमी गावया आपल्या बळवंत हातांत ताणें बळ दाखयलें हांकाऱ्यांक गर्विश्ट्यांक ताणें दुस्पटायलें आपल्या बळवंत बावड्या ताणें बळ दाखयलें हांकाऱ्यांक गर्विश्ट्यांक ताणें दुस्पटायलें पदवेदारांक वयता सकला घालें आनी किरकोळ्यांक सुबारलें आपल्या बळवंत बावड्यान ताणें बळ दाखयलें हंकाऱ्यांक गर्विश्ट्यांक ताणें दुस्पटायलें पदवेदारांक वयता सकला घालें आनी किरकोळ्यांक सुबारलें म्हजो आत्मो सोम्याची वळवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता ताणें केल्यान महात कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवा जावं महिमा सदा मोगाच्यानो आमच्या पापा फ्रांसिसा थंय म्हज्या नियाळाक आयिल्लो चवथो सेगूण जावन आसा ताका प्रकृतीचो विशेश हुस्को आनी जतन आसली केअर फॉर द क्रिएशन आनी तो केदाळे म्हणटालो आमची प्रकृती आमची पृथ्वी आमचे परिसर आमचें समेस्तांचें सामान्य घर जावन आसा आमचे कुळार या आमचें म्हणलें सांगाता घर जाल्यार तें जावन आसा आमची पृथ्वी आमचे परिसर आमची प्रकृती लावदातो सी म्हणलें एक परिपत्र ताणें काडलें आनी प्रकृतीची परिसराची जतन घेवंक संरक्षण करूंक सगळ्या धार्मीक मुखेल्यांक मातनी राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक ताणें उलो दिल्लो जावन आसा आनी थंयसर तो उल्लेख करता कीर्तन 20:4 पयली वळ साम 24:1 सर्वेस्पराच्या अधीन आसा पृथ्वी आनी तांतू आसा तें सगळें संसार आनी तांतू वस्ती करता ती सगळीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सर्वेस्पराच्या अधीन आसा पृथ्वी आनी तांतू आसा तें सगळें संसार आनी तांतू वस्ती करतात ती सगळीं वय समिया जेजू तुज्या अधीन आसा पृथ्वी आनी तांतू आसा तें सगळें संसार आनी तांतू वस्ती करतात ती सगळीं तर परिसरांतय हांवें उदार जायशें हांवें ताची जतन घेशें हांवें परिसर विबाडिनाशें ती मेडी करिनाशें म्हाका कृपा दी अर्गा बापा ओगलाब जेजू जय जय पवित्र आत्म्या मोगाच्यान पापा फ्रांसिस म्हणटालो आमी ह्या
प्रकृतीचे परिसराचे आम्ही धनी नाही, आम्ही मालक नाही, आम्ही कितले पैसे दिवन जागो काणगे उपरो, एस्टेट काणगे उपरो, घर काणगे उपरो, फ्लॅट काणगे उपरो, पूण आम्ही केवल ताचे संरक्षक. वी आर ओनली स्टुअर्ड्स, वी आर ओनली गार्डियन्स, वी आर नॉट दी ऑनर्स. वय आमी केदाळे मोगाचें न्हू देवान दिवचें देणें उडासोरीसय आमची कूड, आमची प्रकृती परिसर आमी बरें करून सांबाळीसय. 5वें पापा फ्रांसिसा थंय आमी शिकासय मोगाचें न्हू तो एक शांतीचो दूत जावन आसलो. ही वॉज एन अम्बॅसिडर ऑफ पीस. आनी केदाळे संवाद चलयचे म्हणून सांगतलो. वय आमी झगडोन झुजोन एकामेका सकला घालन, या एकामेकाक गाळी दिवन शिराप दिवन, या एकामेकांतल्यान पयस सरोन नाही मोगाचें न्हू आमच्या समस्या परिहार घेवचो. बगार संवाद, घोवा बायलांमध्ये संवाद, भुरग्यां आनी आवय बापायमध्ये संवाद, कुटुंबाच्या सांद्यामध्ये, शेजाऱ्यामध्ये, समुदायांत, आमच्या पवित्र सभेंत आनी सगळ्या संवसारा राष्ट्रामध्ये संवादाची गरज आसा. आनी तो अशें संवादा विशयांत उलयता आसतना तो राजकीय फुडाऱ्यांक आनी धार्मीक फुडाऱ्यांक परतून परतून सांगतलो तुमी स्थळांतरकारांची जतन घेया. मायग्रेंट्स वय झुजात थावन प्रभावीत जावन घर सांडलेल्यांची, वय हात पाय वय तांची होगडायल्यांची, कश्टतल्यांची, तांचे सांगात संवाद चलोवन तांची जतन घेया. काम येल्यांची जतन घेया. कामागारांक सारको सांबाळ मेळाचे, तांकां सगळे सवलती मेळाचे आनी अनाथांची, विधव्यांची, दुबळ्यांची, निराश्रितांची जतन घेया. अशें पापा फ्रांसिसा थंय काकूत, बिरमत, दया आनी वर्तो दुबळ्याचो हुस्को आमी पळयता. तर मातेवाचो वांजेल 5:9 म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 5:9 समाधान हाडूंक वावरता ती कितली भागी तांकां देवाचीच भुरगीं म्हणटले. प्रेज द लॉर्ड. म्हणजे उपरांत सांगा समाधान हाडूंक वावरता ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. वय समिया जेसू तुवें सांगलेल्या बरी समाधान हाडूंक हांवें प्रयत्न करीशे. म्हज्याच घरांत म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांत हांवें समाधानान उलयशें, माया मोगान उलयशें, तांचे कश्ट हांवें समजशें आनी माया मोगान एकवटान जिवन तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर. अर्गां तुका जेसू, होगळाप तुका जेसू, जय जय तुका जेसू. आमच्या पापा फ्रांसिसाक सासनाचो विशय फावो कर. ताणें केल्ल्या बरेपणाक सर्गाचें इनाम ताका फावो कर. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. पापा फ्रांसिसा बरी मोगाचें न्हू आमी चड आनी चड जेजू सारकें जावंक प्रयत्न करया. देखून आमी गावया तें गीत चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका, चड आनी चड तुजें ती आसलो पवित्र आत्मो तुवें पापा फ्रांसिसा दिलोय. म्हाकाय तो जाय म्हणून मोगाचें आमी व्हडा ताणेन बुकेन आनी अत्रेगान मागया. चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गां जेजू अर्गां तुका महिमा जेजू महिमा तुका. अर्गां जेजू अर्गां तुका महिमा जेजू महिमा तुका. चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका, चड आनी चड तुजें बक्षणे जाय म्हाका, चड आनी चड तुजी दया जाय म्हाका, चड आनी चड तुजें बक्षणे जाय म्हाका. चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका, चड आनी चड जेजू तूंच जाय म्हाका, चड आनी चड तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गां जेजू अर्गां तुका महिमा जेजू महिमा तुका. अर्गां जेजू अर्गां तुका
लोकांच्या विविध त्या सांग बसत आता आम्ही भक्तीपणान मागया जो कोण आज जन्म दिवस बर्थडे आचरितात तुमच्या सांगाता आम्ही दैवी कलोरेतीर मंदिर मोलकी संतोष पावता आणि तुमच्या त्या सांगा खातीर विशेष तरान आम्ही मागता नॉरिन फेर्नांडीस बचपे जन्म दिवस आचरिता तशेंच सिस्टर ब्लेझी लोबो तशेंच सिमोना मोंतेरो खाद्री मँगलोर तुमकां अभिनंदन पाठयता तशेंच काजारचो वार्षिक दिवस आचरितात आनी विविध तरांचे संभ्रम करतात तुमकांय आमी अभिनंदन पाठवून तुमकां बरें मागता काजारचो वार्षिक दिवस आचरिता सिप्रियन आनी सिंथिया डिसोजा तशेंच प्रीत आनी वेरा पिकाडो फोर्ट वर्थ टेक्सास अभिनंदन तुमकां देवाची विस्नार आशिर्वादान तुमचेर आमी मागता देवाक अर्घ आनी होक लाभ दितात देवान तांचेर वतल्या सर आशिर्वादां बसत बेसां बसत आनी दैवी कलोरेतीर मंदिराद्वारी तांकां जायते बरेंपण लाभल्या बसत चार्ली डिसोजा माणियुरू फेलिक्स आनी सिंथिया लोबो ऑन 32nd वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ फेलिक्स आनी सिंथिया लोबो जोकिम डिसोजा आनी रोबिन लोबो दैवीक काकुतीच्या मानाक सर्जरी बऱ्यातान जाल्ल्या बसत कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या बसत पळय सोडियम उणें जावन मतीर नातलो मोर्चार आसलो देवान वांचयल्ल्या बसत तशेंच ग्लॉड बॉर्डरांत फातर होट जावन 1 सेंटीमीटर जावन थंयसर नळांत शिरकोन एमर्जन्सी सर्जरी करची आसली दैवी कलोरेतीर मंदिरांत विनवणी गेल्या उपरांत ती सर्जरी करची पडोना तो फातरूच संपूर्ण तरान ऑल ब्लडांत आसलो आनी त्या नळांत संपडलेलो संपूर्ण तरान नपयस जाल्ल्या पासो देवाक अर्घ आनी होक लाभ दितात हार्टान जायते ब्लॉक आसले डाक्टरान सर्जरी करचेच म्हणलें पण उपरांत परतून परीक्षा करतना हांगासर विनवणी गेल्या उपरांत तो संपूर्ण तरान ब्लॉक्स नपयस जाल्ल्या पासत काळजाच्या पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत IELTS OET एग्जामांत पास जावन परगांव वचून साध्य जाल्ल्या पासत थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत काम नासतना जायते वर्सां जावन कश्टाली आतां बरें काम मेळ्ळेल्या पासत सैरीक जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होक लाभ दितात नव्या घराचें काम वेळार पंता पावयल्ल्या पासत आर्थीक तरान देवान तांचेर आशिर्वाद घाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होक लाभ दितात सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत भुरग्यांचे देणे लाभलेल्या पासत आनी काजाराचें कार्य सगळी तयाराय बऱ्या तरान करूंक देवान फाव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होक लाभ दितात आमी म्हणया अर्घ आनी होक लाभ तुका सोम्या जेजू आनी होक लाभ तुका सोम्या जेजू आतां आमी विविध त्या सांग खातीर मागया मागोंक उलो दिला मारियो डिसोजा इस्रायल फॉर स्टीफन नाझरेथ्स गुड हेल्थ आनी डिवायन प्रोटेक्शन तशेंच आयरीन डिसोजा फॉर द इंटेंशन ऑफ जॉन आनी एस्तर फेर्नांडीस देआर चिल्ड्रन क्रिस्टी ब्रेंडन आनी फ्रांसीस ब्लेसिंग देआर प्रेयर लायफ आनी गुड हेल्थ Catherine Almeida, healing Prakash from all ailments and diseases. आणि कॅन्सर पिडेंत तावन देवान गुण करच्या पासत मागोंक उलो दिला गोवान तशेंच पुतान सोरो सोडच्या पासत दुवेक एक बरी सैरीक जावच्या पासत वय पूत इगर्जी वसना मिसा वसनात आनी मिसाक वेच्या खातीर वय दूय मिसा वसना ताच्या खातीर मिसा वेच्या खातीर आनी बरें जावच्या खातीर कुटुंबान शांती समाधान येवच्या खातीर जागो इकून वचूं आसा वेळार आनी लोन फारीक करूंक आसा ताचे पासत हांगासर मागोंक सबार जाणीन उलो दिला जाग्याचे समस्या इत्यार जावच्या खातीर जाग्याचे रेकॉर्ड जावच्या पासत आनी बरी सैरीक जावच्या पासत काजाराचें कार्य आसा तें वेळार आनी बऱ्या तरान जावच्या पासत कुंभाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत आनी परगांव वचोंक आशेतात थंयसर विजा आनी पासपोर्ट मेळच्या खातीर थंयसर बरें काम मेळच्या खातीर परमनंट विजा जावच्या पासत मागोंक सबार जाणां उलो दिला आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगड्यां पासत मागया लेट अस प्रे फॉर द डिसीज मेंबर्स फोर्थ मास आयरीन आल्वारीस कॉस्टांसियो फेर्नांडीस गोवा कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता डॉल्फी मचादो आनी कुटुंब कैकंबा बेबी जेनिफर मचादो गुरपूर कैकंबा लॉरेन्स मचादो गुरपूर कैकंबा एल्विस मोंतेरो पास्कल मोंतेरो आनी एलिजा मोंतेरो उद्यावर जोकिम डिसोजा लिगोरी फर्मिन आनी जॉन बॅप्टिस्ट फेर्नांडीस मार्टिन आनी लिली सल्डाना मार्क डिसोजा मुदरंगडी गिल्बर्ट सिक्वेरा तेरेजा डिसोजा कुटुंबांत मरण पावल्या समेस्त उडास करता एडविन आनी मीना सल्डाना उद्यावर सोफिया मारिया डिसोजा 7th डेथ एनिवर्सरी तोटाम मार्सेलिन पिंटो बेलतांगडी कुटुंबांत मरण पावल्या वेगास गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करता अनिता डिमल्लो देवादीन एस्तेल वेगस देवादीन
कॅथरीन लोबो आणि कुटुंबांत लोबो गेल्या कुटुंबांत मरण पावल्यांचो उडास करतात. देवादीन जॉन फ्रांसीस डिसोजा वालेन्सिया, वानिता वाज जेकब जेप्पू पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन एलसी डिकोस्टा मुल्की ससनाचो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दी. आमेन. सल्ल्या समेस वार्तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दी. आमेन. आमी दिमी घालया, पोपोय सक्रामेंताचे दीस घालया आनी म्हणया सड आनी सड जेजू तुंच जाय म्हाका, ताचे आशिर्वाद आमी जोडून घेवया. सड आनी सड जेजू तुंच जाय म्हाका, सड आनी सड तुजो मोग जाय म्हाका, सड आनी सड जेजू तुंच जाय म्हाका, सड आनी सड तुजो मोग जाय म्हाका. अर्गा जेजू अर्गा तुका. ये 9. येता सोम्या मंदिरांत गाव नवी गीतां, अर्गां दिवन तुका आमी हरसितां. येता सोम्या मंदिरांत गाव नवी गीतां, अर्गां दिवन तुका आमी हरसितां. तूं आमचो उजवाड काळोख धांवड आमचो, विघ्नान वारा आनी आमकां सांबाळचो. तूं आमचो उजवाड काळोख धांवड आमचो, विघ्ना आन वारा आनी आमकां सांबाळचो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताचे अधिक मोगाचे न्हू, आमी पास्काच्या व्हडा संभ्रमार आमी आसा. पास्कांचे फेस्त पवित्र सभेंत 8 दीस आमी संभ्रमता, तर आज 7वो दीस जावन आसा. फाल्यां आमी दैवीक हाकुतीचें फेस्ती आमी करता आनी आज आमच्या भोव मोगाळ पापा साहेबाची निर्जीव कूड आमी मातयेक लायता. तर आमच्या पापा फ्रांसिसाक देवान आमकां आमच्या पवित्र सभेक दिल्ल्या पासत, ताच्या द्वारे देवान आमचेर वतल्या सर आशिर्वादां पासत आमी देवाक अर्गांनी होकलाप दिवया. एक काकोतीचो पाप साहेब जावन ताका आमकां देवान दिलो. वय दुर्बळकायेन सादेपणान तो ल्हान व्हड जालो, जेजुईट याजक जालो आनी उपरांत आमचो पाप साहेब जाल्ल्या वेळार फ्रांसीस म्हणून ताणें नांव घेतलें. पयलींचें ताचें नांव जॉर्ज मारियो बर्गोग्लियो. वय ल्हान आसतना ताणें राखवलीचें काम ताणें केलां, झाडचें पुसचें, घर सांबाळचें काम, बिल्डींग सांबाळचें काम सयत ताणें केलां. देखून पाप साहेब जाल्लोच ताच्या पयलें आनी ताच्या उपरांतय वय साधारण लोकां बरी तो ट्रेनार पैंगीणकर वतालो आनी बसार पैंगीणकर वतालो, सार्वजनीक वाहनाचेर तो पैंगीण करतालो. मातनी आपणाक कसलेच संरक्षक नाका तो म्हणटालो आनी व्हडा मोगान आपणाचें संरक्षण करूंक आयिल्ल्या त्या स्विस गार्डांक बसोवंक स्टूल कदेल दितालो. मातनी तोच तांकां खाण जेवण तयार करून तांकां तो खावयतालो. इतलो मोगाळ दुर्बळ्यांचो हुस्को आसलो पाप साहेब. त्या पाप साहेबा पासत आमी देवाक अर्गां आनी होकलाप दिवया आनी ताका आज विशेश जावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ताका सासणाचो विशय आमी मागया. तुमचो उजवाड मनशा मुखार परचळून दी, त्यो तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन दीत आनी ते तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवन दी म्हणून जेजून सांगलां. आनी त्याच रितीन पापा फ्रांसीस गेलो. आमी जेजय आयच्या वाचपांनी आमी पळयता पेद्रू आनी जुवांव सगळ्या मुखार पुनर्जीवन जेजूक साक्ष दितात. आमकांय तशेंच साक्ष दिवंक देव आमकां कृपा दिवन दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी भेटोवया. आमची पातकां वस्कत काय वळखून घेवन सांगाता बोक्साणें मागया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा, उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सरपदवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वासा तुझ्या तर वैवा वापस आम्ही तुका वाकता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फूर्ता, सोमिया देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता, आमची काकूत तू बापाच्या भुजव्याक बसताय, आमचे मागणे मानून घे, की त्या पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोस तू पवित्र, एकलोस तू ईश्वर, एकलोस तू परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थोया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, तुजी कृपा मनशांचेर सुभामपणान वतून तुज्या भावार्थ्यांचो जमो तूं वाडयताय. पवित्र स्नानांत नवो जल्म दिवन तुजी भुरगीं जावंक तुवें आमकां विंसून काडल्याय, तर आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी अमर जिवितांत सासनाक आमकां सुखेस्त कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. पेद्रू आनी जुआंव शिकप नासलेले सामान्य मनीस तरी इतल्या धैर्यान उलयतात तें पळोवन निती सभेचे सांदे विजमीत जाले. पूण ते जेजूचे सांगाती म्हूण तांकां स्पश्ट जालें. गूण जाल्लो तो मनीस पेद्रू आनी जुआंव सांगाता उबो आसलो आसता ताचे विरोध उलोवंक तांकां कांय वाट मेळ्ळी ना. देखून तांणी तांकां सभे सालांतलें भायर वचोंक फरमायलें आनी ते आपणा इतल्याक आलोचन करूंक पडले. ते म्हणाले, ह्या मनशांक आमी कितें करचें? तांचे वरवीं एक वर्तें असर्यें जालां तें जेरुजालेमांतल्या समेस्त निवासियांक कळीत जालां आनी आमच्यान तें न्ही म्हणूंक जायना. पूण ही खबर
लोकां मदें आनीकय चड विस्तारनासें जेजूच्या नांवान ह्या फुडां खंयच्याय मनशा लागीं तांणी उलयनाये म्हणून आमी तांकां बेश्टायचे. देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयलें आनी खंयच्याच संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलयनाये आनी शिकोवन दिनाये म्हणून तांकां कडक ताकीद दिली. पूण पेद्रून आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें, देवा मुखार खंयचें सामा, देवाक आयकोवचें प्रास तुमकां आयकोवचें सामावे, हें तुमीच समजून घेया. आमी कितें देखलां आनी आयकलां तें परगट करिनासतना रावोंक आमचे वरवीं जायना. तितल्यार निती सभेच्या सांज्यांनी तांकां बरें बेश्टायलें आनी वचोंक सोडलें. तांकां शिक्षा लायते म्हळ्यार लोकां निमती खंयची वाट तांकां मेळ्ळी ना, कित्याक घडलेले संगती पासत सगळो लोक देवाक होगळाप दितलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. अर्गां तुका सर्वेस्परा, कित्याक तूं म्हाका आयकलोय. अर्गां तुका सर्वेस्परा, कित्याक तूं म्हाका आयकलोय. सर्वेस्पराक दिनवासुया, कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया ससनाक बळटा. सर्वेस्पर म्हजें बोळ, ताणेंच म्हाका सुडका दिल्या. देखून ताचें किर्तन हांव गातां. आयका, भक्तांच्या तांबांनी जातात ते संतोशाचे आनी जैताचे उल्हास उद्गार. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान विचित्रां केल्यान. श्लोक. अर्गां तुका सर्वेस्परा, कित्याक तूं म्हाका आयकलोय. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलां, ताच्या उजव्या हातान महात्कार्यां चलयल्यान. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. सर्वेस्परान म्हाका कठिणायेन चलयलें, तरी ताणें म्हाका मरूंक सोडलें ना. श्लोक. अर्गां तुका सर्वेस्परा, कित्याक तूं म्हाका आयकलोय. नितीवन भितर सरतात तो दरवटो म्हाका उगडा. भितर सरून हांवें अर्गां दिवच्याक हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार. हांतल्यान नितीवन मात भितर सरतात. तूं म्हाका आयकलोय आनी म्हजो सोडवणदार जालोय. देखून हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा. श्लोक. अर्गां तुका सर्वेस्परा, कित्याक तूं म्हाका आयकलोय. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. दिसवो आयसो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी बघया. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. आयतरा सकाळी बोव फांत्यार जिवंत उठलेलो जेजू पयलो मरी मगदलेनाक दिश्टी पडलो. तिचे तावन 7 दिवसां ताणें धांवडायिल्ले. तिणें वचून ती बरी खबर जेजूच्या सांगात्यांक सांगली. तवळ ते खंतीन रुदान करनासले. तो जिवंत आसा आनी आपणाक दिश्टी पडला म्हणून तिणें सांगलेलें तांणी सतमानलें ना. उपरांत तांचे भितरल्या दोगांक ते नाडाक सांगाता चलोवन वतना परकी रुपार तो दिश्टी पडलो. तांणी वचून हेरांक खबर दिली, पूण तांचें कोणेंच सतमानलें ना. शेवटी ते 11 जण शीस जेवणार आसतना जेजू तांकां दिश्टी पडलो आनी तांच्या बेविश्वासा आनी काळजाचे धरुणाय पासत तांकां तो दुर्सलो. कित्याक तो जिवंत उठल्या उपरांत ताका पळयल्ल्यांक ते पातयले नात. उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो, संवसाराच्या सर देशांनी वचा आनी सर्व रचनांक सुवार्ता परगट करा.
देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जीवन जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. फाल्यां आमी दैवीक काकुतीची परब आमी करता आनी आयज दैवीक काकुतीच्या नव्यानाचो 9वो दीस. सांत फौस्तिनाक पोलंड देशांत दैवीक काकूत तें दर्शन जाता. त्या दर्शना वेळार दैवीक काकुतीचो जेजू तिचे लागीं उलोवन म्हणटा, आयज नव्यानाच्या 9व्या दिसा शेळमोड्या आत्म्याक म्हज्या सरशीं हाड. म्हणजे मोगाचें न्हू, आयज आमी विशेश शेळमोड्या आत्म्याक देवा सरशीं हाडिजे आनी तांचे खातीर मागस. आनी हे शेळमोडो आत्मो कोण? मोगाचें आमी हेरां विशयांत नियाळ करच्या प्रासड आमच्याच विशयांत नियाळ करया. आमचे थंयसर तर शेळेपण आसा, आमचो आत्मो शेळमोडो जाला. मागण्याच्या जिवितांत पवित्र पुस्तक वाचच्यान त्या परीन जियोवच्यान ह्या माया मोगाचे कर्ण्य करच्यान ह्या माया मोगान 1 कोटी तरान कुटुंबां जिवीत जियोवच्यान ह्या आमचे दिसपडतो वावर करच्यान आमचे शिकप शिकच्यान आमची तालंतां उर्जीत करच्यान ह्या आमचे बिझनेस करच्यान खंयच्या संगतींनी आमचो आत्मो शेळला जाल्यार पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जोडलोच आमचो आत्मो जिवा भरीत जाता. आनी तशें शेळिल्ल्या सर आत्म्या पासत आमी मागया. आयच्या वाचपांनी तेंच आमी पळयता पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जाल्लोच शेळमोडे आत्मे सगळे जिवाळ जातात. मागदलाची मरी लज येताली, भी येताली, कावज येताली आनी सांगात वायट कर्ण्य ती करतली कित्याक तिचे थंय 7 देवसराचे प्रभाव आसलो. तरी जेन्ना जिवंत जेजूचो अनुभव जाता तिचो शेळिल्लो आत्मो नव्या जिवान भरता आनी ती वचून जेजूच्या शिसांक बरी खबर दिता आनी त्या शिसांक जेजूचो अनुभव जाल्लोच धैर्यान भरतात. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता कशें जुवांव आनी पेद्रू धैर्यान त्या अधिकाऱ्यांक फुडाऱ्यांक जबाब दिवंक शकतात. आमी देवाक खाल जातले हांव तुमकां न्ही, तुमकां आमी खाल जायचे की देवाक खाल जायचे, देवाक आमी खाल जातले हांव. धैर्यादीक ते जाले. तर मोगाचें न्हू, दैवीक काकुतीचो अनुभव आमी करया. आमचो पापा फ्रांसिसाक आज व्हडा मोगान ताचे निर्जीव कूड मातयेक लायता आसतना ताच्या जिवितांत पुनर्जीवन जेजून कशें ताका विशेश धैर्यादीक केलो. दुर्बळकायेन तो ल्हान व्हड जालो जाल्यार कसो तो धैर्यादीक जालो, ताचो शेळमोडो आत्मो बोळादीक सक्तेवंत सादो बोळो आनी महिमेचो तो जालो. आमी पुनर्जीवन जेजू थंय महिमेचें जिवीत जियोंक फुडें सरया. आमेन. गीत नंबर C17 C17. स्वीकार करिये बापा कानीक आमची, भुरग्यांनी तुज्या मोगान ओपून दिवची. भोंड्या वायना सवेस तुका भेटोवची, क्रिस्ता कुडीन बदल कानीक आमची. स्वीकार कर तूं ये बापा कानीक आमची ये दनिया. स्वीकार कर तूं ये बापा कानीक आमची ये दनिया. भावा भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या दबाव सर्वेस्पोर म्हणून घेव. सर्वेस्पर आमच्या बापा, ह्या पास्क परबेच्या संभ्रमा वरवीं आमची काळजां सदां संतोष भरीत आसूं. आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें हें पास्काचें बलिदान तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या अस्कत सैमान नव्या जिविताचें बोळ वाडत तूं वसूं आनी ह्या भशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो.
पूण अधिक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुझ्या महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप करता तो आपण स्मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिले. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे स्वर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. Povit, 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 dălbaranță servesc por tu. Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस पराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका धीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक हराराचें हें रगत. पातकांचें बगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया, म्हज्या देवा. भावार्थसो घोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचा आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंड आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराके प्रतिमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवानपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या बाबनीची काकूट कर. तांकां तुजे जगातेन मेल्ल्या समेत सांग तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेत संची दया कर मागता. हांव कुवार मरे देवाचे माये संगाती भगवान सुसे तिचो पती भगवान दमदता आनी सर्ग आनी तुका मनवल्यान विशेष कर सारनोळ तुजे फ्रेनाड मेळस एसुरीचे मारतीर भाव ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजूची शिकवण मनान धरून ताणेंच शिकयल्या बरी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं,
तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पदकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेसू क्रिस्ताचे येणे भरवशान रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सोरपातांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्तां. समयां जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुज्या खुशाप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समयां जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेका शांती वांटून घेवया. समाधान तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर भाग म्हाका फोना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर D64 D64. सोम्यादिकान सर्गीचे पोषानात्मी जिनियेचे दैवी किनातामकां मोगान एकठांवचे दिसोम्या देणे तुजे. मोगासो उपादेश तुमकां हांव दितां, सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडटां. येया घेया सर्गी दया, ल्हाना भावना म्हज्या आधार जाया. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं बोपोवी सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय. तुजी दैवी काकूत आमी अनुभव करता. सगळ्या शळमोड्या आत्म्याक तुजे सरशी हाडटा. म्हजें शळमोडेपण शेळिल्लो म्हजो आत्मो तूं जिवाळ कर. देवा बापा काल जावंक आनी संवसारार साक्ष दिवंक म्हाका कृपा दी. अर्गां जेजू, ओगळाब जेजू, जय जय जेजू. प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ह्या पास्क परबेच्या संभ्रमान तुज्या सासणीक मोगाच्या गोटा वरवीं तुवें आमकां बळेपणान नव्या जिवान भरल्याय. तर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रक्तान दिसान दीस आमकां पोसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर महिमे बोंद कर. क्रिस्तमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. मोगाच्यान आयज दैवीक रेत्री मंदिरांत एका दिसाची रेतेर सकाळीं 9 वरां तावन दनपारां 3 वरां पर्यंत आसतली. आनी विशेश जावन आज पापा फ्रांसीस असो आमी उडास करतले आनी पापा फ्रांसीसाच्या सासणेक विशेवा खातीर मागतले आनी ताणें केल्लें बरेंपण आमी नियाळ करतले आमच्या रेतेरे वेळार. सांगाताच दैवीक काकुतीचो संभ्रम आमी करतले. दैवीक काकुतीचे आशिर्वाद जोडूंक सगळीं दैवीक रेत्री मंदिराक शनिवाराच्या एका दिसाच्या रेतेरेक तुमी येवचें तुमकां मोगाचो स्वागत जावन आसा. वचून येयात, क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. सर्गाचेर आनी उल्हास हालेलुया.
सर्गाचेर आनी उल्हास पाव हालेलुया कित्याक जाका तूं ओवोंक फावो जाली हालेलुया कित्याक जाका तूं ओवोंक फावो जाली हालेलुया मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.